तितल्यांनी हांवें ताका मुगे स्पीच दिता आसतना डायरेक्ट सांगिलां, सर तूं तर खरें फिशरमॅना मोग कोता आनी गोंयच मोग कोता. सो आज सोन तुगे पेन ते रूख कातरोवपा आहाय ते बंद कर. हो आमकां एक व्हड आजच्या दिसा गिफ्ट दी म्हूण. तो तेगे बसलो कदला वयर उठोन हांव उलयता आसतना मायक घेवन खूद एनावन्समेंट केलां, पेले बाब तुगे आयकॉन फिशरमॅनांगे आयकॉन आज सोन आपण रूख कातरपाची सायन मारपा नामू आनी नॉट रॉंग एंड इट्स नॉट लाय. सो आय होप गॉड put in his mind and change our Goa. Keep the beauty is beauty. कित्या मरे सगळे आमगे क्रिस्तांव देवान सांगलो आहा चुकलोल्यांक बक्षी म्हूण. सो आमी तांकां बक्षूं जाय. आनी हो एकू मिनिस्टर न्ही, मुंज बरें पळ जालां हांव इतलेय मिनिस्टरां गोंयच बरें आनी बरें कोन्न गोंय सांबाळपाक आवरुतलो आनी ते खरें देवा कृपेन आमगे आयकताय. तोळबोरगांव गजाल बाबा एवरी इयर देवा कृपेन आमचे सोले लोकल फिशरमॅन फार्मर गांवां रावताय ते गोंयकार सोदां बाबडे एक मिनिस्टर झाडांटाय ते कुयदादान उदो ना जाल्यार दुखू मोटोरा देस्पेज कोन्न आमी ही झाडां रोयताय. आनी हे भायले कोण बिल्डर येताय ते दिल्लीचे, कर्नाटकाचे, महाराष्ट्राचे, मागीर पुना आनी हुना म्हूण आसतना ते काटाय गोंय जाग घेताय आनी टाकाच को परमिशन मेळून तें कातयताय. सो हें हांवें मिनिस्टरा उजी 10 जाणांनी थिंग उणें मोर देन 500 लोक आहलोलो तेंच उजी हांवें तेका प्रूफ कोन्न घेयलां आनी तेणें म्हणलो आपण कोतो म्हूण. सो एक एक चान्स दिन चोवपा जावो बाबा. जायत मनीस चुकताय तांकां बक्षिवपा जाय. तें आमगे क्रिस्तांव धर्मा बायबलाचें आहा आनी हांव खरें बिलीव कोत्ता तेका. आनी एनवायरमेंट केसो झाडां मिनिस्टर फॉरेस्ट मिनिस्टर राणे बाब प्लीज हें उतर तुवें हार्या स्टेजीचेर दिली ती दोनी वस्तू केल्या पुरो म्हूण हांव तुका जिंदाबाद आतां पयलें म्हूण काडटां.